Yes. Yeah, my name is Jerry Luis De Souza. I am from Diwar. I am a person with disability. I was a member of São Mateus Panchayat from 2007 to 2012, being a disabled person. I've been highlighting issues for last 25 years in my own way. हांव म्हज्या जाता ते प्रमाणे हांव पेपरान आर्टिकल्स बरयता आनी थ्रू मिडिया केन्ना issues last 20-25 years हांव हायलायट करता, म्हजे कडेन जाता पळय त्या प्रमाणे. ओके, सो आतां स्पेशल दिवाडीतान आमच्या गाडी घेवन आयला भाड्याची. कित्याक लागून न्ही, आतां 4 दिसांनी न्ही आमचे आतां एक्सपोजर स्टार्ट जावपाचें आहा आनी एवरी इयर आमचे गोंयच्या सायबाचें फेस्त जाता तेन्ना आमकां 10 दिसांनी, 10 दिसूच आसता पळय, तेन्ना जायते त्रास जाता आमच्या दिवाडीच्या भावा भयणांक. कित्याक लागून न्ही, आमकां क्रॉस करतलो आनी तुमी जाणू आख्खे ब्लॉक आसता न्ही. आनी आमकां आदीं न्ही दिवाडीन तीन बसी आसताल्यो, त्यो सगल्यो विकल्यो. आतां लोकां कडेन गाडयो आहा, four wheelers, two wheelers. So आतां न्ही आनी जायत्या लोकां कडेन गाडयो ना, फोर व्हिलर्सूय ना, टू व्हिलर्स. सो तांकां जायते त्रास जाता. सो आतां प्रॉब्लम जाला कितें, आतां 40 डेज न्ही आमकां आतां बसी सगल्यो कदंबा, वाया कदंबा रोड आसतल्यो. सो दिवाडेकारांक न्ही ही पणजे वयतलो, कॉलेजीक कामाक वयतलो जाल्यार हात कापप म्हणटा पळय, तसोच वयचें पडटा. नाल्यार एक्स एमएलए मडकयच्या फाटल्यान ही. आनी आतां आयकलां ते प्रमाणे हांव नको शुअर that येवपाक घरा येतलो आमचे पणजे तांकां दिवाडे येतले जाल्यार पासून बसींनी जाल्यार तांकां वयर हायवेल्यान येवचें पडटा, नाल्यार रिबंदर देंवचें पडटलें सांपेद्रू फेरीक सर. सो पूण I am not sure बसी थंयसर थांबतल्यो, पूण बसी त्या आतां आहा जाल्यार प्लाय जातल्यो जाल्यार, कित्याक ते because exposition government सगळे डायवर्ट करतले कदंबा रोडान. सो हांव आज जोडून मागूंक आयलें हे पवित्र सुवातेर, कित्याक जायते हांवें पळयले एक्टिविस्टांक, एनजीओ हे सुवातेर येवन डिमांड करता आनी तुमी प्रेस भाव, आमचे मिडिया सगळे हायलायट करता. सो हांवें चिंतलें, why not me also come, a person with disability like सदांच who has come fighting for people in my village. So हांव म्हणलें हांगा येवन रावतलो. तुमचे म्हजे फ्रेंड मिडियाक आपयले तेन्ना तुमी आयले, देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक. आनी हांवें चिंतलें की हांगा येवन हांवें हायलायट करतलो. 4 दीस आतां एक्सपोशनाक. हांव हात जोडून मागता आमचे प्रमोद, सीएम प्रमोद सावंता कडेन, हांव हात जोडून मागता एमपी श्रीपाद नायक भाव कडेन, हुज युनियन मिनिस्टर. हांव मागता हात जोडून आमचे एमएलए राजेश फळदेसाय कडेन आनी जिल्हा मेंबर सिद्धेशा कडेन, कित्याक all these powerful people are in ruling government, opposition कोणूच ना. सो तांचे कडेन जाल्यार कितेंय जाता. सो हांव तांचे मागता हात जोडून की आमकां ओल्ड गोवा फेरीबोटीक दोन इलेक्ट्रीक बसी घालच्यो. आतां सद्या एकूच आहा आनी ती बी एका एका वरान. आनी आमची आनीक सांपेद्रू फेरी आहा, तिसोच दोन घालच्यो म्हूण. कित्याक आतां आमचे नारवा म्हणटा पळय फेरीबोट आहा, तिसोल्यान बिचोलेचो लोक, सांखलीचो लोक, त्या आतां सगलो लोक आतां ओल्ड गोवा येतलो ट्रॅव्हलिंग फ्रॉम. सो आमचे दिवाडी तांकां क्रॉस करतले, मिडिया आमकां खबर आसतली, लायनी लागता 500 meters, 1 kilometer just to cross Divar Island and back come to back come home. मोटरांच्यो लायनी, बायकीच्यो लायनी, because दोनूच फेरी. आनी ज्यो तीन फेरी घाल्ल्यो आहा आमच्या ती फकत 8 to 10 o'clock चलता आनी evening 5 to 7, 7:30. आयकलां? सो हांव मागता तीन फेरी बोट घालच्यो दोनूय रुटांक आमच्या आनी ऑल्सो दोन दोन बसी घालच्यो only at least for exposition time, कित्याक लोकांक त्रास जायना जावपाक. आनी सेकंडली, आमचे सांपेद फेरीबोट क्रॉस करतोच आमचे दिवाडकारांक पणजे वचपाक एक फेरीबोट बस दवरची सांपेद टू पेंजीम आनी एक बस पेंजीम टू सांपेद. सो वाय लायक एक सुट्टा, एक त्या वतान पणजे थंय सुट्टा पळय ती. सो जावं स्कॉलाची भुरगीं, जावं कॉलेजीची भुरगीं, जावं कोण कामाक येता, तांकां ही फेसिलिटी मेळपाक. पळय, हांव एका टायमार 2014नान पारेकर सराक 600+ सिग्नेचर दिल्ल्यो हांवें ब्रीज जाय म्हूण. सो आमचे बॅड लक, पारेकर सर आमकां आयज ना, सांडून गेलो. पूण पारेकर सर आमकां तेन्ना प्रॉमीस केल्लें करतलो म्हूण. पूण ह्या टायमार हांव ब्रिजाक लागून मागूंक येवंक ना. आमकां आमचे Divar Island is only island deprive म्हणटा हांव की आमचो फंडामेंटल रायट आमकां एक फेसिलिटी ना. कित्याक आनी तूं की आमकां भायर सरतलो फेरी बोटीन जाल्यार त्रास जाता येवपाक. घरा येतलो जाल्यार कोणीय तुमी पळया, मिडिया भाव, क्रॉस करता लोक न्ही, मातशी बस चुकत जाल्यार एक वर बसीक रावचें पडटा. सो इतले आमकां त्रास जाता लोकांक. फोर व्हिलर्स कोण वेता तांकां एक एक वर रावचें पडटा, कित्याक बायकींनी आमचे फेरी बोटी भरता. You know actually पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या फोर व्हिलर्सांक, आतां सगळे टू व्हिलर्सांक आमचे फ्री आहा सद्याक, कित्याक आमी तेन्ना एजिटेशन करून केल्लें. सो एक्चुली आमचे गव्हर्मेंटान इवन फोर व्हिलर्सांक पासून फ्री दिवपाक जाय फेसिलिटी, you know because आख्खे गोंयान ब्रीज आहा, आमच्या दिवाडे एकूच आयलँड ब्रीज ना आनी फेरी बोटीक आमकां क्रॉस करपाक आमकां पयशे काडचे पडटा आमचे फोर व्हिलर्स भावांक, you know कोण कारां. बट ताचे कितें आतां त्रास जाता आमच्या लोकांक. कित्याक because आतां आमच्या दिवाडीन एक फायव स्टार हॉटेल आहा, गेस्ट हावजीस आहा आनी जायत्यो गाडयो न्ही दीसभर. आमच्या दिवाडीन ते टेम्पल आहा पळय, सप्तेश सप्तेश कोटेश्वर, ते म्हाका उलोवंक या ते टेम्पल आहा पळय नार्वा फेमस, ते शिवाजीक लागून फेमस जालें तें टेम्पल पळोवपाक येता, इगोर्ज्यो पळोवपाक येता आनी दिवाडी चर्चीस पळोवंक येता, जायते ट्युरिस्ट गाडयो. सो हातूनच न्ही फेरी बोटीर आमच्या लोकांक फेसिलिटी मेळना, त्यो गाडयो भरता फेरी बोटीर. सो हांव स्पेशल मागता गव्हर्मेंटा कडेन हात जोडून, 4 दीस उरले आतां एक्सपोशनाक, आमचें चिंता तुमी म्हूण की आमकां दिवाडकारांक लागून चिंता. हांव नको, दोन पंचायती आहा आमचे, 14 मेंबर्स आहा आमचे दिवाडे. दोन पंचायती, स्मॉलस्ट आयलँड, पण दोन पंचायती आहा, 14 मेंबर्स, सेवन सेवन. हांव नको तांच्यांनी कितें केलां आसतलें, केलां आसतलें, नो डावट. ते फुडें सरल्या, एप्लिकेशन कितें घालां आसतलें, नको हांव. पूण हांव म्हजे वरवीं आयलां कित्याक एक उलो मारपाक, कित्याक कोणीय कितें आसता, कोणीय म्हणटा आसतलो कितें, अरे कितें उलयलो म्हूण जाता ना. Media is a powerful four pillar म्हणटा आमी, media, press. This is the place where all the people, activist fighting for Goa, NGOs coming on this place आनी झगडटा. सो ताका लागून आयज हांव आयलां आमच्या दिवाडकारा पासून, भावा भयणा पासून मागूंक आनी हांव मागता हे 40 दिसांक आमकां लोकांक, दिवाडकारांक गव्हर्मेंटान आदार करचो, बसी घालच्यो, दोन दोन बसी दिवाडेन आनी रिबंदर फेरी सांपेद्रू आनी दुसरें म्हणल्यार तीन तीन फेरी बोटी घालची फास्ट येवपाक. कित्याक न्ही आतां दिवाडेन इतलो लोक ट्रेवल जातलो गोंया वचपाक आनी येवपाक वचपाक. सो हांव हात जोडून मागता वन्स अगेन तुमच्या कडेन, तुमच्या कडच्यान, प्रमोद सावंत सीएमा कडेन मागता, श्रीपाद भाऊ कडेन मागता, युनियन मिनिस्टर, एमएलए कडेन मागता, आमच्या राजेश फळदेसाय कडेन आनी सिद्धेश बाबा कडेन. तुमी चारूय जाण मातशे कम्युनिकेट करा, सीएमा कडेन कम्युनिकेट करा आनी आमच्या पासत मातशे ही फॅसिलिटी आमकां दिया आनी आमच्या दिवाडकारांचे त्रास पयस करा, सफरींग पयस करा. चडात चड देव बरें So करूं. when the people are suffering so much problem, then why the people are not coming and they are asking for the ferry help? सी, कितें आहा न्ही ब्रदर, सी, म्हाका म्हजें हांव डिसेबल पर्सन, पूण देवान म्हाका न्ही एक टॅलंट दिला, एक लिडरशीप क्वॉलिटी दिल्या, which I don't praise myself, but I am just telling you since you ask the question, because न्ही तुका एक क्वॉलिटी आसूंक जाय. लोक कितें म्हणटा, तो फुडें सरतलो, तो फुडें सरतलो, पंचायत केल्या आमी म्हणटा, because it is true. पंचायती कोणाक लागून केल्या? आमी निवडून हाडटा न्ही. सो पंचायती आहा आमचे. See, I am not blaming the panchayat, but लोक चिंता आसतले पंचायतीक कांय पडलें ना, पंचायती फुडें सरूंक जाय, पंचायती कडेन कितें केलां तें नको. बट हे मिडियार, मिडियाक आपोवंक जाय, हे येवंक जाय वो कितें लेटरी करूंक जाय, केलें आसतल्यो. पूण लेटर केली म्हूण ती कितले पासून फुडें पावता ते आश्वासनां गव्हर्मेंटा कडच्यान वो कोण एमएलएन दिल्या वो कोणें सीएमान दिल्या, ती आश्वासनां लोकांक गमूंक जाय, बाबा हे आश्वासनां दिल्या. सो तुवें सर क्वेश्चन विचारला आनी ताजेर you are right, but I am calm because I don't know, because all these years I have seen people suffering. So हांवें कितें चिंतलें की हांव येवन मागतलो आनी हो आवाज म्हजो तुमच्या कडच्यान सीएमा कडेन पावयतलो, बीजेपी गव्हर्मेंटा कडेन पावयतलो, श्रीपाद भाऊ युनियन मिनिस्टरा कडेन पावयतलो, सगळ्यां कडेन पावयतलो. कित्याक तांकां गोमून आमची सफरिंग्स तांकां गोमून. आनी तुमकां 4 दीस आहा आतां ब्रदर तुमचे कडेन, तुमचे कडेन टायम आतां. म्हज्या उतराचेर न्ही, तुमी यो आनी ओल्ड गोवा पळया ब्रदर. ओल्ड गोवा आमचे दिवाडे पळया, फेरी बोटी किहे लोक लायनीक रावतात ते आनी क्रॉस करून लोकां कडेन विचारा. पूण तुमकां विचार, म्हजे विश्वास आसा जाल्यार विचारा तुमी कोणाक. पूण लोक सो कितें आहा न्ही, लोक बाबडे रावता पंचायतीन, पंचायत करतली काय वो एमएलए करतलो काय हें. बट कितें आहा, हो आवाज उठयल्या बगरूच जाता तें न्ही. सो त्या ताका लागून हांव sir as because म्हाका ते सदांच आदी 25 इयर्स तर हांव कोण जाण ते जाण, म्हजे फ्रेंड भाव मिडिया प्रेसान आहा न्ही, म्हजे आर्टिकल 25, म्हजे कडेन बूक आहा, सगळीं आर्टिकल हांवें पागयल्ली आहा last 20-25 years. So कोण जाण ते जाण की always raise issues through media, writing articles. So ताका लागून हांव म्हजो आवाज पावोवपाक आयला म्हज्या लोकां पासून, म्हज्या दिवाडकारा पासून. एवरी इयर फेस्ट टायम दोन फेरीबोट एक्स्ट्रा घालता न्हू त्या रुटार? ना, तीनच आसता तेन्ना, तीन आसता. एक्स्ट्रा काय घालना म्हणटा तुम्ही? Sorry? Extra काय घालना फेरीबोट? एक्स्ट्रा ना, चार असो ना. पळय, आमचे ओल्ड गोवा तीन असले खूब जाल्यो, कित्याक ते शॉर्ट डिस्टन्स न्ही. पूण रिबंदर पळय आहा आमचे दोन, रिबंदर चोडणा न्ही हा, सांपेदूर. पण चोडणीकारांक पळय, चोडणा स फेरीबोटी आहा. एक बसून फेरीबोटी काडल्यार ते लोक सगळे उबे जाता रोखडे आनी गव्हर्मेंटाक झगडटा. रोखडीच तांगा एका वद्या वद्या एका वरान तांगा रोखडीच फेरीबोट येता. तांगा स फेरीबोट कित्याक आहा? स फेरीबोटी because तेय झगडटात तांच्या लोकां पासत आनी प्लस त्या वदांनी सांखळीचो, बिचोलीचो लोक येता. पूण आतां कितें जाता, ओल्ड गोवाच्या फेस्ताक लागून न्ही, एक्सपोजर लागून आमच्या दिवाडीच्यान येता. नार्वा फेरीबोट म्हणून आयकल्या? सो नार्वेच्यान लोक येता, जायतो लोक येता वय एक्सपोजरान आनी प्लस भायलो लोक येता चलून पळय, भायल्यान गोवा बॉर्डरींतल्यान सगळे नार्वेच्यान येता, so like that. So आमच्या माला दिवाडे, ओल्ड गोवा दिवार आमच्या तीन फेरीबोट कंटिन्यूज जाय. ह्या एक्सपोजराक आतां एक्सपोजराक मागूंक आयला, पूण एक्चुली लायफ टायम आमकां तीन फेरीबोटी जाय ओल्ड गोवा. या, not only for Divar, because दिवाडे आतां कितें जाला, दिवाडेचे लोक थोडो जाला, पूण ट्युरिस्ट चड जाल्या. या, दिवाडे because you know that one five star hotel आहा न्ही, त्या फायव स्टार हॉटेलाक दिसूयभर गाडयो. like powerful. Plus tourist गाडयो येता खंयच्याय टायमांनी. एक पियेदाद चर्च म्हणून आमच्या दिवाडी, तुमी यो आनी पळया, खंयच्याय टायमांनी चड मोटरां आसता, चार पांच मोटरां आसता ट्युरिस्टाची, you know, like that, yeah. आनी पंचायतीक हो स्पेसिफीक डिपार्टमेंटाक तुमगे लेटर केला इन कन्सर्न टू दीस? हांव आतां मेंबर ना न्ही, हांव मेंबर ना, तरी पूण हांव जायते पण हायलायट करता सम इश्यूज इन the panchayat. पूण कितें आहा तें फॉलोअप कितें आहा, पंचायत कितलें फॉलोअप करता? पंचायत फॉलोअप करता जाल्यार तांच्यांनी म्हाका रिप्लाय दिवंक जाय. When I writing letter, I write lot of letters. हांवें हाका लागून बरोवंक ना लेटर कित्याक it's not my duty to write a letter to panchayat. The panchayat is of the people, for the people and to the people, you understand? So it is not my, as a layman, to पंचायतीक विचारपाक. So panchayat has to do it from their side. आता फाटल्या दिसांनी ग्रामसभा जाले, जस्ट लास्ट संडे, लोकांनी आयकलां इश्यू घरा म्हूण, बट हाव फार पंचायतीन प्रोसिजर केला, that is a question mark, you understand? एक्सपोजनाक लागून खुबशे रोडांचे वर्क बीन जाला, ब्युटिफिकेशन जाला आनी ते फेरी पॉयंट आहा न्हू. दिवाडीन आमचे सद्याक काय ना. आतां आदले एक्स एम एल एन केल्ले रस्ते बा, बट आतांचो present MLA is put up, तो स्टार्ट ताजें स्टार्ट जाला, जातलो घडये फुडें, बट ताजें आयकलां त्या परत रिपोर्ट. फेरी पॉयंट आहा पळय, तेचें मातशें वायडनींग केलां अशें गोमान येता. ना ना, वायडनींग आमच्या दिवाडीच्यान वायडनींग जावंक ना अजून पसून. दिवाडीच्यान जावंक ना वायडनींग अजून. पळय, आतां एम एल ए कितें, आतां ब्युटिफिकेशन लागून एम एल ए कमिटीचेर आहा आमचो, सो तांचें कितें चलता कमिटीचेर, I don't know. आतां जस्ट 2 दीस पयला पळयला, दिवाडी फेरीबोट व्हड सर मातशें कोनसो मोडला, yeah, but that is one good thing, okay. But besides these न्ही, आमचे आमकां दिवाडकारांक भायर सरपाक, भितर सरपाक कितले त्रास जातले वचपाक, this has to be highlighted. दिवाडकारा पासत चलून ती तूं जाणो, आतां तुजी आतां सपोज तुजी आतां भुरगीं आहा, तुजी भयणी आहा, तुज्यो आई आहा, तूं चीत ते दिवाडीच्यान ते लूट आसता. तुवें पळयलें लूट कितली आसता ती? फेस्त सोड, फेस्ताक कितले आसता आनी आतां एक्सपोजिशनाक, सो ते लुटींतल्यान वचपाक how far the our womens, our girls are safe? We talk about safety of a woman. How far they'll be safe to go in this? फाल्यां you know हात मारता, हें कितें करता, how far they'll be safe? This has to be a, we are not saying to protect our thing, but आमची सेफ्टीक लागून the better safety is to get आमकां रूट सांपेदूर दिवचे. सो सांपेदूर तो आमकां स्पेशल बसीस घाली to go to Panjim. Panjim am talking, दोन बसी दिवाडीच्यान आनी पलतोडी दोन तीन बसी, स्पेशली फॉर दिवाडकार. सो वायल गोईंगचे चोडणीकार लोक नालो तांकांय व्हरूं येता, दिवा रिबंदच्या लोकांक तांकांय घेवं येता. Beyond start from San Pedro to Panjim, so on the way रायबंदकार कोण मेवले तांकां कलेक्ट करूं येता, चोडणीकार मेवले तांकांय कलेक्ट. So it will be better for all these people. Public transport आहा पळय, तुमगे लेटर बा करतलो स्पेसिफीक ह्या मुद्द्याचेर? या, आतां पळय, आतां लेटर करपाक it's too late, specially for this. So see, I am saying, हांव आतां स्पेशल हायलायट करूंक ना एक्सपोजन न्ही. So this panchayat must be following. I don't know if they are doing it, then तांच्यांनी मातशें लोकांक सांगूंक जाय, दाखोवंक जाय, you know, तांच्यांनी केलां, आमी केलेंच म्हूण जायना न्ही. पंचायत is powerful. तांच्यांनी केलें म्हूण तांच्यांनी परतून रिवर्ट करूंक जाय, बाबा आमी केलां, हो रिस्पॉन्स दाखोवंक जाय, कितें आसूंक जाय. सो I don't know पंचायतीन कितें तरी अरेंजमेंट केलां आसतलें तुमकां दिसना? हांव नको तुका सांगपाक. हांवें न्हू आमच्या गोलतीन हावेली, आमच्या आमची सामत आसा पंचायत, आमची गोलतीन हावेली म्हणटा थंयसर एकलो मारियो पिंटो आमचो सरपंच, आदींच फामाद तो. He is a man of development म्हण आदी ताका म्हणटालो, man of talk the walk, walk the talk म्हणटा पळय तें. But in this case I don't know how far, because see, I am not is this, we are following सामत आयज. पूण तो जायते पण आदी सारको फडेगांत तो. आतां हाजे वयर ताणें इशू कितलो घेतला तो नको, you know, हाजे वयर कितलो घेतला पळय तो. सो घेतला जाल्यार वेल एंड गूड, ना जाल्यार पसून हांव मागता ताजे कडेन पसून, मारियो पिंटो सरपंच आमची गोलती नावली आनी आमच्या सामातेस मेंबरा कडेन मागता, सरपंच मेंबर कडेन, की 4 दीस उरल्या तरी पूण कितें तरी करचें. पूण म्हाका विश्वास आसा, तुमी सगळे मिडिया भाव पावरफूल. म्हाका पंचायत आहा, नो डावट पंचायत, पूण माय वर्ड हे तुमी पळय म्हजे घेतला सगळे प्रेस भाव, रिपोर्टर, मिडिया, तुमच्या कडच्यान म्हजो आवाज पावतलो आनी I am sure आमची मागणी हे सुवातेर येवन पळय मागल्या ती आमची फुलफील जातली म्हूण मागता. आनी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनी बावडान करता तुमकां, देव बरें करूं म्हणटा.